भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. द्वितीय नियमान 28 वळी 8 आमी जायते पोटी ही वळी आयकला आनी परतून उसान मागला. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वाद असो बेसम असो कुरपेसो मात्र न्ही देव भिरांतीन भरलेलो म्हयनो हो आमचो जावं दी. मात्र न्ही पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्त्यान भरलेलो म्हयनो हो आमचो जावं दी. हो म्हयनो मागण्यान भक्तीपणान उपासान खर्च करूं तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मरिफात पवित्र उदेशी आमकां बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी आनी आदार दिवं दी. हे घडी हे सकाळीच्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपया. अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. सगळे म्हयने सगळे वर्स आपूर बायन आमकां दोन चलोन व्हरनासाय, आमकां राखोवन आसाय आनी आमकां सांबाळन आसाय. प्रत्येक तरान हर एक वेळ आदलोन पडच्या वेळार आमच्या हाताक धन तुमकां घट उबे करताय. त्या तुज्या मोगा खातीर आमी काळजांत हांव तुका अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिनवासता. मोगाच्या न्हू एक टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरन हे सकाळीचे मागणे हांव आराम करता. मोगाच्या न्हू एक टेस्टमनी अशी आसता की एका क्रिस्ती भावाचो या कुटुंबाचो जागो अनेक क्रिस्ती व्यक्तीन घेतलो आनी हे जागेचे समस्या अशे आसले की एक 80 सण जागो त्या जागेन इतले समस्या आसले की आनी जी कुटाम रावता दोगा जाणां भुरगीं तांकां आनी कितेंच तांच्या जिवितांत बरेंपण म्हणलें नासलें. कितें ना कितें कश्ट भुरग्यांक काम ना, गांवांत पियोंक सुरू केलें, गोपार गांवांत आसतो काम सोडून आयलो. वयल्या वयर कश्ट, समस्या. कोणेंय सांगलें की आमकां कळीत आसा आजकाल आमच्या जिवितांत कश्ट म्हणल्या तक्षण अनेक वाट विसान पळय कितें प्रॉब्लेम्स, कितें समस्या हे तुमकां कळीत आसा. आमच्या भोंवतणी हे घडोनच आसा ह्या दिसांनी. आनी ह्या व्यक्तींनी कोणाले विचारूंक गेली. विचारता आसतना ताणें म्हणलें की ह्या जाग्यार शिराप घाला आनी मात्र न्हय की
आनी कोणें कितें माट केलां आनी मात्र न्ही गे आनी कितें प्रॉब्लम्स आसा कित्याक म्हळ्यार रातचो एक देवसा तुमच्या जाग्यांतल्यान चलोन वेता तो त्या सुवाते ह्या सुवाते वेता आनी मदेंच तो तुमचो जागो त्या जाग्या वयल्यान तो वेता त्या खातीर तुमकां हांगा रावोंक दिना अशे 500 प्रॉब्लम्सां एक सांगाता सांगले आनी ताणें निर्धार केलो की आमकां हो जागो नाका कित्याक म्हण इतले समस्या आसता जागो आमकां नाका आनी कोणाक सांगला रे कोणी हो जागो घेवंक तयार ना सगळ्या त्या एरियान कळ्ळें की ह्या जाग्याची समस्या आसा म्हणून म्हणजे म्हाका अशें न्हू कितेंच करूंक जावना ती कांगाल जाली खंय कोणा कडेन वचून बोलबें विचारताले वचून मात्र न्ही आनी कोणा विचार थकोन वचून कांयच करूंक जाय निराश जाली आनी त्याच वेळार परगांवांतल्यान एकलो व्यक्ती इंडियाक आयलो ताका एक जागो जाय आसता कोणेंय म्हणलें अळे असो एक जागो आसा त्या जाग्यार जायते समस्या आसा त्या जाग्यार 500 प्रॉब्लम्स आसात ती उदरगत ते पावना बट बारी उण्या मोलान दिता तुका जाय जाल्यार तो जागो घे पण तो वयर ते केलें तें म्हाका कळीत ना बट हो जागो जाय जाल्यार घे हो येयलो दैरादीक मनीस फाटल्या जायत्या दिसांत हे मागणें आयकोन आसा ताणें म्हणलें खंयचीय आसूं दी हो जागो हांवूच घेता कित्याक म्हणल्यार म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसता आसतना हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळ रचलो देव जागो रचलो देव भुंयन रचलो देव आमच्या पक्षान आसता आसतना कोणें सांगला काणयेक ती बुल्ला जावं हांव न्हय आनी ह्या मनशाक डील केलें आनी दिताल्या मनशान म्हणलें पळय सायबा तुवें क्रिस्ती भाव तुका फसोवंक नाका म्हाका अशे अशे समस्या म्हणून लोकांनी सांगलां हांव खंय खंय गेलां जायते पयशे विबाड केला ताका सी तो व्यक्ती म्हणा लागलो की जशवान देवाचे उतार म्हणटा ज्या भुंयचे तूं पांय दवरताय ती भुंय तुजी जाताली म्हणून मात्र न्ही पयल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा सांग पावल तूं देवाचे देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा तर देवाचो आत्मो म्हजे भितर वस्तिकान आसता वयर जाला त्या जाग्यार देवाची दैवी सकत काम करतली ते हांव घेवंक तयार आसा आनी तुजे समस्ये देव परिहार करूं दी म्हज्या म्हाका जनो जागो सेल जालो आनी ह्या जाग्यार ह्या व्यक्तीन म्हणालो तो म्हणटालो की म्हाका पर मेळ्ळ्या वेळार ब्रदर तो जागो हांवें घेतलो जागो घेतल्या वेळार सगळे म्हणा लागले की हो केदाळा सकयल पडटा हांवें कांयच करूं ना रजिस्ट्रेशन जालो जागो घेतलो त्या घरा भितर कंटिन्यू एक हप्तो मागणें केलें मात्र न्ही जाता तितले देवाचे उतार उसारले ब्रदर देवाचे ते खरे आनी जिवे म्हाका कळीत ना जागो घेतला दिसांत हांव दिसान दीस हांव उदरगते पावलो कित्याक म्हळ्यार डिट्रोनॉमी 28:8 म्हणटा की तुवें हातां घेतल्या एकडे वाचचें आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:8 आमकां म्हणटा की तुझ्या कोठारांचेर तुझ्या घराचेर जाग्याचेर तुवें हातां घाल्ल्या कामाचेर तुज्या बिझनेसाचेर खंय वावर करता त्या सुवातेचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालतलो आशीर्वाद घालचे देवान जावन आसा आशीर्वाद घालचे लोकांच्या उतरांनी आनी सांगणेनी न्ही आशीर्वाद करतलो देव सदांच आमच्या पक्षान आसा केदाळा साम चॅप्टर 91:1 एकडे वाचचे आमी साम चॅप्टर 91:1 आमकां म्हणटा की अपूर्व्यान म्हणटा की ताच्या आश्रयांत रावल्या वेळा आयकय वेगळे जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता पिंतीसपणाच्या आश्रयान न्हय काल्पनिक खाणयेच्या आश्रयान न्हय या व्याभिचार या प्रद्वारपणाच्या अनिष्काळपणाच्या आश्रयान न्हय गाळी शिरापाच्या आश्रयान न्हय पातका सांकळ्याच्या आश्रयान न्हय जिवीत दिवच्या जीव दाताराच्या आश्रयान तूं आज रावताय आणि सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करताय तो सर्वेस्पराक म्हणटा ताणें इतलेच तुवें आनी इतलेच म्हणूंक शकता की तूं म्हजो आसरो तूंच म्हजो आसरो जावं रटावळें तें बिजी आसा कश्टांत आमी वळख जाल्या जावं ह्या म्हयन्याक कोर्ट केस आसा जावं सलवाते आसा देवाक सांगे देवा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजें खोटे तूं म्हजें सर्वस्व आज आमची जिवीत त्या देवाक दिवया आसरो देवाचो सोदून घेवया साम 121:2 म्हणटा की हर एक दिसा आदार तुका त्या देवा थंय येता कित्याक ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार ही भुंय ताणें रचली
हो जागो ताणें रचले, तुका ताणें रचला, म्हाका ताणें रचला, तुज्या भुरग्यांक ताणें रचला, हर एक ताणें रचला जावं आसा. त्या आमी कोणा कडेन विचारूंक जाय? आज विचारूंक जाय आमच्या देवा लागीं, आमकां रचल्या देवा लागीं, आमकां पोसच्या देवा लागीं, आमकां सांबाळच्या देवा लागीं आमी विचारूंक जाय, देवा आज कश्ट आसा म्हज्या जिवितांत, देवा सलवणी येयल्या म्हज्या जिवितांत, देवा अस्कस जाल्या म्हज्या जिवितांत. तेन्ना देव म्हणटा, पुता तुका उदरगते पावयता, एक कंडिशन, बेबदेपण सोंसो. पुता म्हज्या सांगात तूं राव, हांव तुज्या सांगात रावता. म्हजे थंय चिपकोन राव, हांव तुजे थंय चिपकोन रावता. पुता आज तूं म्हजे थंय राव, हांव तुज्या मोकळ्यान वेता. पुता आज तूं म्हजे थंय राव, आज तूं उदकांतल्यान चलशी जाल्यार तूं बुडचो नाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, इतलेच समस्या आमी देवा थंय चिपकोन रावूंक जाय. थोड्या फावटी आमी देवाले चिपकोन रावचे बोला खंय खंय वेता, खंय चिंता, कितेंय करता, आमची मोतच आमी बंद करून दवरता. हो व्यक्ती म्हणा लागलो की ब्रदर हांव 2 म्हयने हॉलिडे घेवन आयलो, ह्या 2 म्हयन्या भितर ह्या बोईंचेर हांवें माडयेर रोयली, मात्र न्हय गे आनी कितें उत्पन्न करूंक लायलो. थंय कामाक मनीस दवरलो आनी हांव पाटी गेलो. पाटी वचून 1 म्हयन्यांनी कामां थंय म्हाका अनेक पोस्ट मेळ्ळो. थंय तावन देवान म्हाका वाडयलें आनी हांगा आयिल्ल्या वेळार हांवें ते इल्लें घर मोड आनी इल्लेशें घर इम्प्रुवमेंट केलें. त्या घरान भाड्याक मनशाक घाली, थंयच्यान भाडें येवंक सुरू जालें आनी कामाच्या मनशाक दवरले. कामाच्या मनशाची कूल त्या भाड्याच्या घरांत मेळोवंक सुरू जाली. तो इम्प्रुवमेंट जालो, कामाच्या मनशाक कामाची कूल मेळ्ळी, भाड्याक गिरायक मेळ्ळी. म्हज्या मोगाचें न्हू, हीच कुटुंबां, फाटलीं कुटुंबां कितले दीस जावन त्या जाग्यार कश्ट समस्या म्हणून सोदून सोदून धांवली. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा, सदां पयले देवाचें नांव, सगळें तुमकां मेळटा. व्यक्ती म्हणालो तुजें मागणें स्टार्टींग केदां सुरू जाल्लें त्या दीस उक्तो केल्लो हो बायबल आज मनशे बंद करूंक ना. आज हर एक आमच्या समस्येक क्वेश्चन आन्सर बायबल देवाचे उतार. वाचा वाचा वाचा, या बायबलाच्या आधारार मागणी करून सुरू करूया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 सुरू करूया. कीर्तना हर एक दिसा आमच्या समस्येत आसतना उक्तो करा जिविताचो बूक. जिविताचो बूक तुमकां कितें म्हणटा तें पळया. जिविताचो बूक म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर तुवें हाताक घाल्ल्या सर कामाचेर हांव आशिर्वादीत करतलो. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 एकडे वाचचे आमी. द्वितीनियमान 28 वळी 13 आमकां आपुरबायन देवाचे तर म्हणटा की आयच्या दिसा पळया सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो, सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. नाही शिमटी तू सदांच वयर सडटलोय. हर एक दिसा उदरगती पावतले पूण मुखार आणि केदींच सकला सकल देवचो नाय. पूण एक शर्त आसा, ते शर्त खंयचे आयकव्या वेळार हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे कायदे. आज हांव तुका दिता ते सर्वेस्परा देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळून पाळयचे. ताका विधेय जावन हांवें तुवें चलोवंक जाय. आज ताचे कायदे हांवें तुवें पाळूंक जाय. ताच्या सांगाता विधेय जावन हांवें तुवें चलोवंक जाय. त्या दाडा सदांच देव तुका उंच उबारतलो. खंय ग्रेस्कायन पयशान मात्र न्हय, ते पण इम्पॉर्टंट न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू, इम्पॉर्टंट जावन आसा देवाच्या मोगान, पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तेन, ताच्या कृपेन, ताच्या बळान सदांच आमकां तो भरतलो. पयशे आसता कितले भाव भयणी लागीं समाधान ना. आज ग्रेस्काय आसता कितले म्हणून शांती ना. आस्तपदीक आसता बरे हुद्द्यार आसता, इवन आज पयशे ग्रेस्काय आसती कितली भाव भयणी दोळांतली दुकां गळयता जावं फ्रो जाल्यार आज मागया देवा तुज्या मोगान म्हाका बोल. ताचे थंय चिपकोन रावया, ताचे थंय एकसाव रावया. तस सगळो म्हयनो आमचो चलोन व्हरतलो. आमेन. आमचे इकडे हात उक्ते दवरया आनी सांगाता म्हणून काळजा हे जेजूच्या म्हणून ते जेजू काळजा तो अर्घ्य दिवया, आराधन करया आनी स्तुती करया. वेळार भाग्या
सगळे श्राशन आमकां सांठू नाका मोगाय सगळे श्राशन वर्णितां जेजूच्या देव काळजा वर्णितां जेजूच्या देव काळजा देव काळजा परत म्हणे वर्णितां जेजूच्या देव काळजा वर्णितां जेजूच्या देव काळजा देव काळजा मगाचनो आमकां उपकार जेजून जायते दिला हांगाची 2 टेस्टिमनी ह्या वेळा आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हन्ना प्रिया म्हणली बहीण बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 6 वर्सां तावन हांवें एका इस्कॉलांत काम करनासा आनी म्हाका थंयसर परमनंट जॉब जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 9:9. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसारनासली, मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवातीक जेजू मारिफात म्हाका थंयसर परमनंट जॉब जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9:9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस पोरेक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. मायकल रॉड्रिक्स म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा गर्भांचें कार्य जावन आशिल्लें आनी हांव गर्भांचे वेळार म्हजें काम मस्तूर रावून आशिल्लें. कितलें केल्यार तें घर पुरा जायनातलें. तवळ हांव कंगाल जाल्लो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसारनासलो. तशेंच सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हजे सर्व अडकळ्यो पयस कर देवा म्हणून देवाक उलो मान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें गर्भांचें काम बऱ्या रतीन जावन म्हजें घरांत तकलाचें कार्य बऱ्या रतीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10:17. सर्वेस्परा दुबळ्यां धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं खाण दिताय. एकडे आमच्या हात आमी उक्ते दवरया जाता जाल्यार म्हज्या फाटल्या म्हणया साम चॅप्टर 91:1 म्हज्या फाटल्या म्हणा जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तुंस म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, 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 तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. सोम्या जेजू तूं म्हजो सडवंदार, तूं म्हजो जीवदातार,
तुजो जीव ह्या म्हयन्यांत म्हयन्यांत म्हजो पूर्ण विश्वास तुजो पूर्ण हांव विश्वास तुजेर दवरता हांव तुजेर दवरता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू, तुज्या दैवी सक्तेन तुज्या दैवी पदवेन तुज्या दैवीक म्हाका पदवेन भर सोम्या म्हाका भर सोम्या. ह्या म्हयन्यांत ह्या म्हयन्यांत देव बिरांतीन जियोंक देव बिरांत जीव म्हाका आदार दी म्हाका आदार आनी दी. बळ दी आनी बळ दी. सोम्या जेजू सोम्या जेजू, तंस म्हजो आसरो तुंस म्हजो तंस म्हजो भरवसो तुंस म्हजो सोम्या भरवसो. जेजू सोम्या जेजू, हांवें हाता घाल्ली हांवें हातां घाल्ली. सर कामाचेर सर कामाचेर तुजो आशिर्वाद देवय तुजो आशिर्वाद सोम्या देवय. जेजू सोम्या जेजू, म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सणांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर संदेशाचेर तुजी दैवीक सकत वतय सोम्या तुजी दैवीक सकत वतय सोम्या जेजू सोम्या जेजू, ह्या म्हयन्यांत ह्या म्हयन्यांत वायटांतावन वायटांतावन म्हाका राखून व्हर म्हाका राखून कसली सुमारेकार पिडा कसले सुमारेकार पिडा आमच्या तंब सरशीन आमच्या तंबासर याना जावं दे येणा जावं दी. सगळ्या वाटांनी सगळ्या वाटांनी आमकां राखोंक आमकां राखून तुझ्या दुतांक धाड सोम्या तुज्या दुतांक धाड सोम्या जेजू सोम्या जेजू, ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत मारेकार पिडेन कश्टतल्या मारेकार पिडेन कष्ट दुबळीकायेन जियेतल्या दुबळीकायेन जियेतल्या, अस्कत काय सांपडल्या अस्कतकायेन तुझ्या सांपडल्या, भुरग्यांक राखून व्हर तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर. सगळ्या समस्येतां सोडय सोम्या सगळ्या समस्येतांत सोडय सर्गीच्या ग्रेसकेन तुमकां भर सोम्या सर्गीच्या ग्रेस कायन आमकां बोर तुजे थंय एक जावन रावोंक तुजे लागीं एक जावन राव तुजे थंय चिपकोन रावोंक तुजे लागीं चिपकोन राव आमकां आदार आनी बोळ लाभय जेजू आमकां आदार आनी बोळ लाभय. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड मगचनो आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी येदोळूच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल अंधेरी ईस्ट हांगासर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आसतले. 9:45 तावन 1:30 म्हणसर ही मागण्या विधी हांगासर आसतली. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर मेलरॉय मेंडोन्सा आनी इतर टीम मेंबर्स ह्या सुवातेर हजर आसतले. अर्गा वाकवणी, शिकोवणू, पवित्र सक्रामेंताचे आराधन आनी पवित्र मिसाचे बलिदान ह्या सुवातेर हजर आसतले. हे आवडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां आमी जोडून घेवया. तशेंच आज दोनपरा 2:45 तावन 4:30 मुशेर डिवायन मर्सी चर्च मीरा बायंदर हांगासर विशेष मागणे आनी आराधन आसतले. ब्रदर प्रकाश डिसोजा संगतास डिवायन मर्सी टीम मेंबर ह्या सुवातेर हजर आसतली. सर्व मीरा बायंदर तशेंच थंयसर लागशीन आसल्या हर एकल्यांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. हे आवडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची आशिर्वादां जणिकली आमी जोडून घेवया. ऑक्टोबराची 4 तारीख सोनवारा म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसा डिवायन कॉल रेतीर सेंटर मुल्की हांगासर सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत विशेष रेतीर मांडून हाडला. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी हेर टीम मेंबर्स ह्या सुवातेर हजर आसतले. हे आवडा संख्यान जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां ह्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी जोडून घेवया. ऑक्टोबराची 5 तारीख म्हळ्यार आयतारा सेंट जोसेफ चर्च हिरेबैल ह्या सुवातेर एक विशेष कन्वेन्शन मांडून हाडला. सकाळी 8:30 तावन सांजेर 4:30 म्हणसर ही रेतीर हांगासर आसतली. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर पीटर फेर्नांडीस आनी हेर टीम मेंबर्स ह्या सुवातेर हजर आसतले. हे आवडा संख्यान जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां आमी जोडून घेवया. जण एकल्यांक एक कळवणी आसा. ही रेतीर 2 दिसाची आसतली. ऑक्टोबराची 4 तारीख तशेंच ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर. ऑक्टोबराची 4 तारीख फादर पीटर फेर्नांडीस आनी डिवायन मर्सी टीम मेंबर्स त्या सुवातेर हजर आसतले. आनी ऑक्टोबराच्या 5 तारीख म्हळ्यार आयतारा ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर पीटर फेर्नांडीस आनी हेर डिवायन मर्सी टीम मेंबर्स त्या सुवातेर हजर आसतले. ही जण एकल्यांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. हे आवडा संख्यान जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां आमी जण एकली जोडून घेवया. ऑक्टोबरची 11 तारीख स्लॉ लंडन हांगासर एक विशेष कन्वेन्शन आसा केला. सकाळी 9 वरां तावन दोनपरा 3:30 म्हणसर ही रेतीर हांगासर आसतली. फादर जोसेफ फेडाटो, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी हेर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या रेतीरे खातीर रजिस्ट्रेशन आसतले. हे रजिस्ट्रेशन फ्री रजिस्ट्रेशन जावन आसा. स्क्रीनार दिसचे QR कोड तुमी स्कॅन करून तुमची नांवां तुमी दाखल करयेत आनी जण एकल्यांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा.
चडीत माहिती खातीर स्क्रिनार दिसचे नंबराक तुम्ही कॉल करून चडीत माहिती तुम्ही घेवं येता. जण एकल्यांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. लंडन तशेंच लागशीन आसल्या हर एकल्यांक एक वत्तायचे आपोवणे ये आवडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्तची तशेंच मोरयेमायेची वर्ती आशिर्वादा या ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी जोड घेवया. ऑक्टोबर 17, 18, 19 शुक्रारा, शनिवारा आनी आयतारा कोंगणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट विनालया रेसिडेन्सी रिट्रीट सेंटर अंधेरी ईस्ट चकाला हांगासर आसा केला. चडीत माहिती खातीर आनी तुमची नांवां दाखल करूंक 9226948264 ह्या नंबराक कॉल करून तुमची नांवां तुमी रजिस्ट्रेशन करियेत. हे रितीर शुक्राराच्या दिसा सकाळी 8 वरां सुरवात जातली आनी आयतारा संजेर 4 वरां पर्यंत ही रितीर हांगासर आसतली. जण एकल्यांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. ऑक्टोबर 20, 21, 22 सोमारा, मंगळारा आनी बुधवारा ओएसिस 2025 हर एका वर्सां बरी एक विशेष रितीर ह्या वर्सां मांडून हाडल्या. इन्फंट जीसस श्रायन बिकर्नाकट्टे मँगलोर सकाळी 9 वरां तावन संजे 4 वरां पर्यंत ही रितीर हांगासर आसतली. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी हेर फामाद याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. जण एकल्यांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. विशेष जावन सर्व युवा जणांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. हे आवडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्तची वर्ती आशिर्वादा ह्या रितीरेन आमी जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या कुटुंबदारांची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, आमच्या कुटुंबांत सगळ्यांक सीक पडत आसतना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना नासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी एक कुटुंब जावन व्हडा भावार्थान आमी भाग घेवन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आमी सर्व कुटुंबदारां भलायकेवंत आसात आनी आतां आमच्या सर्व कुटुंबदारांची भलायकी बरी आसा. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबान केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 77 वर्स 1 देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका कठीण हेल्थ इश्यूज आशिल्ले आनी त्या द्वारे हांव मस्त कश्टतली आनी तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लीं. मात्र न्ही, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावसल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली बहीण उडपितावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भुरग्यांनी एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामान तांणी बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी माग घेवन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात ती बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यान. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजूनी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, साबार म्हयन्यांतावन म्हजो घोव एलर्जी द्वारे कश्ट नाशिल्लो. कितलें वखद केल्यारी ताची एलर्जी गूण जायनातली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14, विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12, साम चॅप्टर 30 वर्स 2 ही सर्व देवाची उतरां हांव कळनासतना म्हज्या घोवा सांगता सदांच उसरनाशिल्ली. मात्र न्ही, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान म्हज्या घोवाच्या भलायके खातीर हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावसल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां.